वाचता जोएलाच्या बुकांत 1:13 जोएल चॅप्टर 1:13 वयर कितें बरयलां पाताक रडोंक उलो पाताक रडोंक उलो आनी हांगा कोणाक उलो दिता पळय आयका पयली 13वी वळ याजकानो गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा याजकांक उलो दिला आता तुम्ही म्हणूंक वो तुका आमकां न्ही म्हणून आमी याजक वय की न्ही जेच्या याजकपणांत आमी बघिता जाल्यार नेंगी विंचलेली परजा वय की न्ही रायल याजक वर्ग वय की न्ही देवाची काशा परजा वय की न्ही पवित्र राष्ट्र वय की न्ही संवसारी याजकांक मुखार दवरनाकात सोम्याच्या खऱ्या याजकांक उलो कितें उलो याजकानो गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा वेदीच्या सेवकानो रुदान करा याजकांक मात्र न्ही सेवेंत असल्या सेवकानो सेवेंत असल्या सेवकानो रुदान करा म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आनी गोणये वस्त्रांनी सोन रात सरा सोम्याच्या सेवकानो सेवक न्ही असले वचून दित सोम्याच्या सेवेंत असलेल्यानो येया आनी गोणये वस्त्रांनी सोन रात सरा कित्याक अन्न बलियो आनी पिवान अर्पणां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्या देवाक दिवचे बंद जाला आनी आमचे पुराय माजा संभ्रमो आचारान फेस्तां परबो गम्मात्यो पुराय चालू आसात सरस्परा दिवची अर्पणां बंद जाल्यात निमाणी कितें वाचलें सरस्पराक सर्वेस्परा तुमच्या कित्याक अन्न बलियो आनी पिवान अर्पणां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यान देवाक दिवचे बलिदान देवाक दिवची अर्पणां देवाक दिवची स्तुती देवाक दिवची महिमा बंद जाल्यान इसायाच्या बुकांत 1 आनी वळू ऐका ती आयसाया चॅप्टर 1 आनी वर्स 1 गी दुसऱ्या 2 आकाशा आयक वयर कितें बरयलां लोकांचें पातक देव पळयता लोकांचें पाताक लोक पळोवन आसा सॉरी देव पळोवन आसा लोकांचें पाताक वयर बरयलां लोकांचें पाताक आनी त्या लोकांचें पाताक पळोवन देव सुरसुरता कितें म्हणटा आयका आकाशा आयक आकाशाक उलो मारता हांवें तुका रचलो कसो आसा तसोच आसा थंयच आसाय सूर्य कसो रचलो तसोच आसा थंयच आसा हर एक रचना कशी आसा तशीच आसा देवान रचल्या बरी कित्या खातीर रचले त्याच खातीर आसा पूण त्याच रचनेक देव उलो मारता आकाशा आयक पृथ्वे कांदी कित्याक सर्वेस्पर उलयता पळय देव पळय मनशा कडेन उलोवंक मनीस मनशाक वेळ ना देवाक आयकूंक तुजे कडेन म्हजे कडेन उलोवंक तो खुशी व्हरता पूण आमकां आयकूंक वेळ ना देखून आकाश लागीं उलयता पृथ्वे लागीं उलयता आनी कितें म्हणटा हांवें पुतांक वाडयल्यात म्हज्या पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात म्हज्या भुरग्यांक वागयल्यात वटकेल्यात पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात म्हजीच भुरगीं म्हजीच परसा म्हजे विरोध उपराटल्यात पाडो आपल्या धन्याक वळखता पाडो कशें वळखता पळय आपल्या धन्याक पाडो आपल्या धन्याक वळखता गाडू आपल्या धन्याची खावण वळखता गाडाव डॉंकी आपल्या धन्याची खावण खंय खावंक घालता म्हणून ते वळखता पूण इस्रायल वळखना म्हजे परजेक समजना आनी मुखली वळ हाय पातकी राष्ट्रा पळय आनी देव सुतार येता हाय पातकी राष्ट्रा खोटेपणान बुडलेले परजे नष्टे पिळगे दुष्ट संतती तांणी सर्वेस्पराक सांडला इस्रायलाच्या पवित्र देवाचो तिरस्कार केला सर्वेस्पराक सांडला देवाचो तिरस्कार केला आनी ती ताचे तावन ती पयस सरल्यान आज पळय आमी संवसाराक कितले लागीं सरता पळय निजाकी तुजो आनी म्हजो आमचो ह्या संवसारान जिवचो उद्देश कितें संवसाराक लागीं सरूंक की देवाक लागीं सरूंक पूण आमी विसरता हर एक दीस आमी संवसाराक लागीं सरूंक आमी जायते फावटी उलो दिला आमी हर एक दिसा हर एक घडी पोंडाक लागीं न्ही सर्गाक लागीं म्हणून हर एक दिसा हर एका घडये आमी सर्गाक लागीं न्ही पोंडाक आज त्या पोंडा खातीर सबाजान सर्ग पयस करतात